सगळ्या गोंयकारांक मनाक कालच्यान कितलेशेच बर्थडे विशीस, कितलेशेच फोन कॉल्स, कितलेशेच मेसेजीस ऑन व्हॉट्सएप मेसेंजर. इतलो मोग तुमच्या कडल्यान म्हाका मेळटलो म्हणून हे केन्ना लायफान एक्सपेक्ट करूंक नासलें, केन्ना चिंतूंक नासलें की हे लेवलाचेर हो तुमचो तुमचो सपोर्ट प्रेयर्स मेळटले. इमोशनल दीस कसो म्हाका लागलो. हांव केन्ना म्हाजो बर्थडे चड व्हडलो सेलिब्रेट करिना केन्ना फॅमिली वांगडाच, पूण जे तुमचे विशीज येयले, जे तुमचे फोन कॉल्स येयले फायच्यान चालू आसा, अजुनूय चालू आसा. सदांच म्हणटा आरजी फॅमिली. खरेंच ते प्रूव जालें की बाबा म्हाजी जी फॅमिली आसा ती फॅमिली धाकटी ना, ती फॅमिली चड व्हडली जाल्ली आसा. दिसान दीस एवरी डे एवरी फॅमिली व्हडली जायत आसा. लोकांनी व्हिडिओज काडले, लोकांनी घरा बर्थडे केक कट केलो, भुरग्यांनी घरा कडेन फोन करून अशें जातालें की तेजी आई उलयताली, तेजो डॅडी उलयतालो, तेजी भुरगीं उलयताली, तेजे घरान कोण आनी कोण आसा ती उलयताली, विश करताली. सो जें आमी चिंत्ताले, जे 3 वर्सां पयलीं एक स्वप्न पयल्लें आमी की गोंयकार ही एक फॅमिली म्हणून रावपाक जाय, गोंयकार एक बीग कम्युनिटी म्हणून रावपाक जाय. ते जे आमचे ड्रीम आसले ते म्हाका दिसता ते खंय ना खंय तरी कंप्लीट जायत येता, कंप्लिशनाच्या वाटेर आसा. आनी बेगीनूच ही एक रियलिटी आसतली की गोंय आनी गोंयकार जे आमचे गोंयकार आसा, जेन्ना आमी गोंयकार म्हणटा तेन्ना हितून खंयचेच रिलीजन येना. हे लक्षांत दवरा, खंयचेच रिलीजन हे गोंयकाराक हे युनिटीक बाउंड करिना, हेका बाउंड्री ना. एज आमी म्हणटाले की सदांच एक पॉलिटिकल जे आमचे लिडर्स आसा ना, पॉलिटिकल जे पार्टीज आसा ते हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम करून एक डिवायड घालीत. पूण आयज खंय ना खंय तरी गोंयकारान तें डिसअप्रूव केला ना, डिसअग्री करून आयज गोंयकार कितें आनी कशें गोंय हेज्या पयलीं आसलें आनी कशें गोंय फुडें आसपाक जाय हेजें जें फावंडेशन आसा तें फावंडेशन आतां दवरलेलें आसा गोंयकारान. जेन्ना फेसबूक ओपन केलो कळना जाल्यार कोणाचे मेसेज कोणाक थँक्यू म्हणून कितें करून कांयच कळना जालें. व्हॉट्सएप स्टेटस जाले, तुमचे मेसेंजर जाले, इतले आतां पेंडींग आसा. म्हाका खबर ना हांव तुमकां सगळ्यांक रिप्लाय करपाक पावतलो काय ना, जाता तितलें हांव करतलोच ना न्हू, पूण हो जो मोग मेळटा हेका एकूच रिजन आसा. हांव कोण व्हडलो सुपर हिरो न्हू, नाजाल्यार कोण सुपर ह्युमन न्हू, नाजाल्यार कोण तरी स्पेशल न्हू. तुमी आयज म्हाका जर विश करता हे जाल्यार इतल्याच कारणान हांव तुमच्या फॅमिलीचो मेंबर म्हणून. तुमी फॅमिलीन तुमी एंट्री केल्ली आसा म्हणून तुमी एक्सेप्ट केला की गोंयकारांची जी फॅमिली म्हणून तुमी एक्सेप्ट केला, तुमच्या मना काळजांतल्यान तुमी ते एक्सेप्ट केला आनी तेकाच लागून तुमचे विशीज इतलो मोग आनी इतलो सपोर्ट म्हाका मेळटा, आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फूल टिमीक मेळटा. एक तुमकां प्रॉमिस करता हांव ह्या आयज बर्थडेक, एक प्रॉमिस करता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स तुमचो जो ट्रस्ट आसा, तुमचो जो विश्वास आसा आमचेर, हो ट्रस्ट आमी केन्ना बिट्रे करपाचे ना.
गोंयांत भरपूर लोक येयले, फटोवन गेले, फटिंगपणां जाली, पूण आमी तुमकां प्रॉमीस करता, आमची फूल टीम आरजी जी फॅमिली आसा, आमी प्रॉमीस करता, कित्याक हेच्या पयलीं जें जाल्लें ते पॉलिटिकल लिडर्स, ते लिडर्स खंय ना खंय तरी सगळे रूल करताले, कंट्रोल करताले, पूण हांगा तशें ना. हांगा जी आरजी फॅमिली आसा ती गोंय चलयता, हांगा जी आरजी फॅमिली आसा ती गोंय सांबाळटा, हांगा जी आरजी फॅमिली आसा ते आपले गांव सांबाळटा, हांगा जी आरजी फॅमिली आसा ती एकामेकाक सपोर्ट करता. सो हें जें रेवल्युशन आहा हें डिफरंट लेवलाचें रेवल्युशन आहा. हें रेवल्युशन पयलींचें जें रेवल्युशन, पयलींची जी पॉलिटिकल पार्ट्यांचें जें आसलें पळय त्या टायमार हें जें कितें जाता पळय हें इज अनबिलिवेबल. एक्चुअली आमी चिंतूंक नासलें की हें इतले फास्ट मूव जातलें, इतले फास्ट आमकां लोकांचो सपोर्ट मेळटलो आनी इतले फास्ट लोक हे रेवल्युशन जॉयन जातले म्हणून. आमी चिंतलेलें मातशें एक आनी एक वर्स लागतलें आमकां म्हणून हें सगळें करपाक. पूण जशें आमी म्हणटा देव आमच्या वांगडा आसा, कित्याक आमी हॉनेस्टीन काम करता, आमी कमिटेड आसा आमच्या गोंयाक लागून, आमच्या माय भूंयक लागून. आनी हे जे आरजी जी बिल्ड जाल्या, रेवल्युशनरी गोवन जी टीम बिल्ड जाल्या ती भुरग्यांच्या सॅक्रिफायसांचेर बिल्ड जाल्ली आसा, तुमच्या मोगाक लागून, तुमच्या सॅक्रिफायसाक आनी तुमच्या सपोर्टाक लागून बिल्ड जाल्ली आसा. हांवें तरी गोंयांत आजून असो मुवमेंट पळोवंक ना जो मुवमेंट विदाउट मनी पावर, विदाउट पॉलिटिकल पावर हे लेवलाचेर वयता. आयज लोक प्राउडली आय एम रेवल्युशनरी गोवन्स म्हणटा, प्राउडली म्हणटा, बिकॉज हांगा चिटींग जायना, हांगा करप्शन जायना, हांगा सदांच कशें युनायट करपाचें, गोंय आमच्या हातींतले जे गेला ते कशें परते हातीन घेवपाचें, गोंय कशें रिबिल्ड करपाचें हें डिस्कशन चलता. हांगा जर डिस्कशन जाता, हे फॅमिलीन डिस्कशन जाता, एक डिस्कशन जाता की हांगा जी पावर दवरलेली, एक सेंट्रलायज जी पावर केल्ली आसा ती पावर कशी आमी डिसेंट्रलायज करून ती पावर, तुम्ही हेचे एग्जाम्पल, एक बेस्ट एग्जाम्पल पळयला तें म्हणलें गुळेली, मेळावली गांवांत जे आमचे IITक लोक अपोज करता, जे लोक IITक थंय हाडपाक सोदिना बिकॉज ऑफ एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन, बिकॉज ऑफ मेनी अदर रिजन्स, फटिंगपणाक लागून, ह्या मिनिस्टरांच्या फटिंगपणाक लागून ते IIT नाका म्हणटात, ते लोक आयज आपलो गांव राखपाक युनिटीन भायर सरला. ते जेन्ना भायर सरतात लोक, भितर खुबशे लोक आरजी मेंबर आसतलो, म्हाका दिसता आख्खो गांवूच आरजी आसतलो एक टायम, रेवल्युशनरी गोवन्स आसतलो, पूण ते केन्ना थंय त्या स्टेजीर जेन्ना वयता, जेन्ना ते प्रोटेस्टाक वयता तेन्ना आय एम रेवल्युशनरी गोवन्स म्हणून थंय उलयनात. तेन्ना ते आरजीची थंय मोठेपणां मारिना, जाल्यार आरजीचो झेंडा घेवन रावना, फ्लॅग घेवन रावना, आरजीचो बॅनर घेवन रावना. ते भुरगे रावतात, आमी गांवकार, आमी मेळावली गांवचे गांवकार, विलेजर्स म्हणून एक रावतात. आनी हे आमची एक ड्रीम आसा, हे ड्रीम आसा. फाल्यां आरजी आसतली नासतली वी डोंट नो, आमकां खबर ना, पूण तुमचो गांव राखपाक तुमी युनायटेड रावपाक जाय. आनी ही जी पावर आमचो, जी पावर आयज पॉलिटिकल लिडरांनी आपल्या कडेन दवरलेली, तुमच्या गांवांत कितें जावपाक जाय ते पॉलिटिकल लिडर्स नाजाल्यार गव्हर्नमेंट डिसायड करताली. पावर आमकां तुमकां दिवपाक जाय, लोकांक दिवपाक जाय. जी पावर आयज ग्राम सभेन तुम्ही वचनात, ते तुमकां आमकां अवेरनेस क्रिएट करपाक जाय की तुमी ग्राम सभेन वचून तुमी डिसायड करपाक शकता की तुमच्या गांवांत कितें येवपाक जाय, तुमच्या गांवांत कितें येवपाक नाका, तुमचो गांव कसो डेव्हलप करपाक जाय, वॉट इज डेव्हलपमेंट, हें तुमकां सांगपाक आमकां जाय. आनी हें सांगपाकूच आमचे भुरगे रात दीस मेहनत करता, सोशल मिडियाचेर करता, ग्राउंडाचेर करता, डिफरंट लेवलाचेर आमचें काम चालू आसा, डिफरंट लेवलाचेर काम चालू आसा. आनी हें काम अशेंच चालू उरतलें. हांव गॅरंटी दिता तुमकां, हांव गॅरंटी दिता म्हणल्यार हांव म्हाज्या फॅमिली वांगडा आसा. तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता की हांव जी म्हाजी फॅमिली आसा आनी ह्या देवाच्या फुड्यान सांगता तुमकां इतलेंच, रेवल्युशनरी गोवन्स तुमकां केन्नाच बिट्रे करपाची ना, कित्याक बिट्रेल आमच्या रक्तान ना. हे फटींग बोणे नाल गोंयकारपण घेवन येयले, पूण ह्या नाल्लांची हिस्ट्री कितें आसली, हे बोणे फटींगपणाची हिस्ट्री कितें आसली, हे दलाल आसले.
हे गोंय विकून खावपी रियल इस्टेट एजंट असले आणि तांकां आमी गोंयकारपण सांबाळपाक निवडून हाडले, ही आमची चूक. सो तांकां आनी आमकां कंपेर तुमी करूं नाका, पांयां पडटा तुमच्या. आमकां कंपेर करूं नाका. आमकां दूख लागता जेन्ना हे कंपेरिजन जाता तेन्ना. कोर आमी जे मेन भुरगे आसा, कोर भुरगे आसा ते आमी स्ट्रॉंग आसा, पूण जे आमचे भुरगे ग्राउंडाचेर काम करता, दीस रात काम करता, जे भुरगे गोंयांक लागून गोंयकारपणाक लागून नाजाल्यार हे गोंयांक लागून आमच्या वांगडा जॉयन जाल्ले आसा, त्या भुरग्यांक दिसता की आमकां आनी तुमी त्या वोटींग नाल्लो वांगडा आमकां कंपेर कित्याक करता काय म्हणून. जेन्ना आमचे आनी तेंचें कांय रिलेशनूच ना जाल्यार वाय दीस कंपेरिजन. तो फोटिंगपणा करून गेलो, ते फोटिंगपणा करून वयतलो हे खबरूच असलें, कित्याक तेची लायकीच ती फोटिंगपणा करपाची. तो फोटिंगपणाच करून येयल्लो, तो गोंय विकूनच येयल्लो. ह्या भायल्या लोकां वांगडा तेणी ते दलालगिरी करून, रियल इस्टेट एजंट करून तो येयल्लो घेवन, आनी ते गोंयकारपण आमी विकत घेतले. ती मिस्टेक आमची असली. सो हेचो मिनींग हे न्हू की सगळे जे गोंयकार उठतात आयज गोंयांक लागून उठतात ते गोंयकार अशेच फोटींग आनी फोटिंगपण करतले नाजाल्यार दलालगिरी करतले. गरज ना, अशें करपाचें ना. इट इज नॉट कंपल्सरी. कित्याक तेंचे जे मुवमेंट असले ते मुवमेंट वॉज रन बाय अ सिंगल पर्सन. हांगा तशें ना. हांगा मनोज परब कोणाक डिक्टेट करिना. तुमी कितलेशे आयज फेसबूक पळयता आसतले नाजाल्यार आमचे कितलेशे भुरगे हांगा आमच्या विलेज टिमीन आसतले नाजाल्यार आनी खंय आसतले, तुमकां तुमी सांगपाक शकता की मनोजान नाजाल्यार आमचे जे भुरगे आसा विरेश विश्वेश आसा हेंच्यांनी केन्ना तुमकां डिक्टेट केला काय? डिक्टेट केला हे कर म्हटल्यार कर, केन्ना ना. आमी वयल्यान तुमच्या कडेन येता, तुमचे प्रॉब्लम अंडरस्टँड करता आनी वयल्यान सोल्युशनूय आमी तुमकांच विचारता. कित्याक गांव तुमचो, प्रॉब्लम तुमचो, जाल्यार त्या प्रॉब्लमाचेर जे सोल्युशन आहा ते तुमच्या गांववाल्यां कडेच आसता. आमी फक्त तुमकां एक फोर्स दिता, आमी फक्त तुमकां एक वॉयस दिता. जे आमचे ड्रीम आसले वॉयसलेस गोंयकार जे आसा ते वॉयसलेस गोंयकारांक खंय ना खंय तरी एक वॉयस दिवपाचो. आवाज ना ते गोंयकारांक खंय ना खंय तरी आवाज दिवपाचो. रायट वयता ते रायट तांकां परते घेवन दिवपाचे. गोंयकार घालिनासतना आपल्या पांयाचेर आमची शेतां भाटां विकून सोंपयता, त्या शेतां भाटांचेर कशें कितें तरी एग्रीकल्चर ना कल्टिवेशन करून ते कशें परते इन्कम काडपाचो, हो मोटीव आसा आमचो. आनी ह्या मोटिवान तुमचो सगळ्यांचो आमकां सपोर्ट आसा. आयज गोंयकार जे गोंयान आसा, गोंया भायर आसा, सगळ्यांचो असो सपोर्ट मेळटा आमकां. इट इज अनबिलिवेबल. ह्या सपोर्टाचेर आमी आयज फुडें वयता. एक म्हणटा ती ते देवाची शक्ती, देवाचेर विश्वास आसा ती आमकां ड्रायव्ह करता. आनी सेकंड मोस्ट जे आमकां मोटिवेट करता, जे आमकां फुडें व्हरता फियरलेसली वचपाक. तुमकां खबर आसतली आयज आमच्या लायफाक कितली रिस्क आसतली. हांव म्हाज्या म्हणना, हांव एकूच ना, कितले भुरगे घालता नाजाल्यार कंप्लेंट फायल करता नाजाल्यार झगडटा. कितलेशा भुरग्यांच्या जिवाक कितलोसो रिस्क आसतली, पूण ते भुरगे आयज चिंतिना. कित्याक तांकां तुमचे ब्लेसिंग्स आसा, तुमचे प्रेयर्स आसा, तुमी देवा कडेन मागतात. आमकां जे मेसेजीस येता भितर फक्त आनी फक्त तुमचे प्रेयर्स आनी ब्लेसिंग्स आसता आनी ते आमकां मोटिवेट करता आनी ते आमकां आनी ब्लेसिंग्स आमकां आयज मेरेन जिते दवरला. जर आमी चिंतपाक गेले जाल्यार आमी कोणा वांगडा झगडटा. ह्या माफियाक कितलो क्रोर्स कितले ते मेजपाक पासून जावपाचें ना. इतले क्रोर्साचे स्कॅम करपी मनशां वांगडा आयज आमी झगडटा. वीथ मसल पावर, वीथ माफियाज, वीथ अंडरवर्ल्ड. कितें घेवन आहात ते. आनी आमच्या कडेन कांय ना. आमच्या कडेन कितें आसा जाल्यार फक्त तुमचो सपोर्ट, तुमचे ब्लेसिंग्स, तुमचे प्रेयर्स आनी तुमचो वांगड. आनी असोच उरपाक गोंय वाचोवपाक जाय. जर आमकां गोंय परतें रिबिल्ड करपाक जाय, जेन्ना आमी म्हणटा रिबिल्ड करपाक जाय जाल्यार हांव म्हणटा तुमी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावपाक जाय रेवोल्युशनाक. इन वॉट एवर वे
प्लीज ना आमकां आतां तुम्ही पयला कशी फटींगपणां चल्ल्या तुम्ही पयला जो गव्हर्नर आयज थंय राजभवन जावपाचें आसलें तें नाका म्हटलें तेणी आयज तेंचें डिस्क्वॉलिफिकेशन आसा आनी सीएमाक तेणी फटींग उलयलो म्हणून डायरेक्ट सांगल्यार तेची ट्रान्सफर जाता थंय लोक रेल्वे डबल ट्रॅकिंग आमचे कांसावलेचे लोक जे आसा आमचे ते लोक आसा थंय जे बाबडे झगडटात बेळसांवचे लोक आसा डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून गांवाची वाट लाव नाका कोळसो नाका म्हणून पांयां पडटा सरकारा कडेन पूण सरकार आयकून घेना मोल्या थंय लोक रडटात थंय मोल्या ऑलरेडी केसीस फायल जाला ऑलरेडी लोक थंय मुवमेंट करता जाल्यार तो सरकार तो सीएम सांगता ते लोक भायर आसात म्हणून भायल्यान ते अपोज करता म्हणून गुळेली मुवमेंट तेच करपाक सोदता ते म्हणटा देवळाक आमी 45,000 स्क्वेअर मिटर जागो दवर सगळो जनावरां झाडां पेडां झोऱ्यो सगळें आहा ते काबार करून उडयतले म्हणटा लोकांचे जे लायव्हलीहूड आसा ते काबार करून उडयतले हे लेवलाचेर सरकार पावल्लो आसा आयज आमचे भायर जे भुरगे आसा तांकां गोंयान हाडपाक हे सरकाराची कांय मदत ना लोक चार्टर्ड फ्लायट करून गांवकारां येता हो सरकार क्वॉरंटायनाच्या नांवान सेंट्रल गव्हर्नमेंटा कडल्यान फंड घेत आसा पूण तो फंड खंय यूज करता सरकार लोकांक पावता तुमकां खबर आसा पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह चालू आसा लाल काला जशें खेळटा पळय तशें पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह चल्ला एकदां पॉझिटिव्ह सकाळी पॉझिटिव्ह सांजचो नेगेटिव्ह सांजचो पॉझिटिव्ह सांजचो कितें चल्ला तांकांच खबर हो खेळ चल्ला गोंयकारां कडेन आयज जर आमी एक जायना आनी म्हाका खूब बरें दिसता आयज आमी खंय ना खंय तरी जी युनिटी आमी चिंत्ताले ती युनिटी कंप्लीट जाय जाता ती गोंयकार युनायट जाता आयज गोंयकार म्हणून उलयता गोंयकार आपूण क्रिस्तांव नाल्यार हिंदू नाल्यार मुस्लीम म्हणून उलयता गोंयकार प्राउडली आपूण रेव्होल्युशनरी म्हणटा गोंयकार प्राउडली आपल्या गांवान आवाज काडपाक वयता प्राउडली तो आपल्या ग्रामसभेन वयता आनी गांवचे क्वेश्चन रेज करता आयज कितें हिल कटींग जाता आनी कितें जाता तो कंप्लेंट फायल करता आयज गोंयकार नुस्तें विकपाक लागलो आयज गोंयकार भाजी विकपाक लागलो आयज गोंयकार शॉपां घालता आयज गोंयकार एज अ बिजनस कम्युनिटी सपोर्ट करपाक लागली आनी ही एका रातीन एक 8 दिसान ना जाल्यार 2 म्हयन्यान 1 वर्सान सगळें चेंज जातलें ना जावचें ना हेंय सांगता तुमकां 1 वर्सान आनी 2 वर्सान जावपाचें ना जे इतले आफ्टर पोस्ट लिबरेशन जे मिस्टेक्स करीत गेला पळय ते मिस्टेक जर आमकां करेक्ट करपाक जाय जाल्यार ते एक तेजी जे स्टार्ट जाल्लें आसा जी बिगिनींग जाल्ली आसा पळय ती बिगिनींग बंद पडपाक जायना कित्याक आमच्या फाटल्यान आनी खूब जनरेशन्स गोंयान येतली त्या जनरेशन्साक गोंयान गोंयकारांचो तेंचो रायट मेळपाक जाय तांकां गोंयान जगपाक मेळपाक जाय आनी हे जेन्ना जातलें जेन्ना आमचो गोंयकार फुडल्या पिळयेक लागून गोंय राखपाक भायर सरतलो जशें आतां सरला भरपूर भुरगे सरला बरी गजाल आसा पूण आनीक लोक भायर सरपाक जाय आमी कोणाक सरपाक आमी फक्त तुमकां सांगपाक शकता थंय त्या जाग्याचेर वच थंय उदक आसा तुका तान लागल्या त्या जाग्याचेर उदक आसा ते पिवपाचें काय ना हे तुमचेर आसा हे आमी तुमकां सांगूं शकना आमी तुमकां फोर्स करूं शकना की जॉइन द रेव्होल्युशन म्हणून इट इज अप टू यू तुमी आयज आरजी कितें काम करता आरजी रेव्होल्युशनरी गोंस म्हणल्यार कितें हे तुमी आनी आमचे रायट्स हांव म्हणना रेव्होल्युशनरी हांव म्हणटा आमचे एज अ गोंयकार आमचे कितें रायट्स वयता जाय एज अ गोंयकार आमकां कितें रायट मेळपाक जाय हें तुमी आयज लोकां मेरेन पावोवपाक जाय जर तुमकां खबर आसा जाल्यार तुमी ते 10 लोकांक सांगपाक जाय तुमी ते डिस्कस करपाक जाय लोकां कडेन जेन्ना हें डिस्कशन जातलें जेन्ना हेंच डिस्कशन जावपाक जाय एवरी गाड्याचेर एवरी नाक्याचेर एवरी पिट्याचेर हेंच डिस्कशन जावपाक जाय गोंयकारांचे रायट आनी गोंयकार कोण हें डिस्कशन जावपाक जाय हे भुरग्यांच्या काळजान वचपाक जाय आमी कितलेशे व्हिडियोज पळयता भुरगे आयज व्हिडियोज काडटा उजो म्हणून जर त्या भुरग्यांचे जे आमी आयज फावंडेशन दवरता नेक्स्ट जनरेशन जे येतलें
ते लाचार पट्टेवाले नासतले ही गॅरंटी आसा आमकां. जे आमच्या लेवल आमच्या एजीचे जे आयज भुरगे आयज लाचार आमी जाला पट्टेवाले खुबशे जाल्ले आहा. हे जे आमच्या आवय बापायन तेन्ना आमकां आडोवंक ना. आमी जेन्ना गोंयांत पट्टे घातले ते पट्टो काड म्हणून आमच्या आवय बापायन आमकां आडोवंक ना, कित्याक आमच्या आवय बापायनूय तेच केल्लें. पूण म्हाका इतली गॅरंटी आहा की फुडलें आमचें जनरेशन जें येतलें तें जनरेशन पट्टेवाल्यांचें, तें जनरेशन रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें आसतलें, तें जनरेशन प्रावड गोंयकाराचें आसतलें. तेंच्या गोंयांत पट्टो नासतलो कसलो, तेंच्या दोळ्यांचेर ब्लायंड फोल्ड नासतली कसली. ते दोळे उक्ते घालून आपले गोंयचें डिस्ट्रक्शन आहा तें स्टॉप करपाक वयतले. ते दोळे उक्ते घालून गोंयचें कितें बरें आसा पळय हें चिंतपाक लागतलें, मायंड फ्री दवरून, कोणाचे अंडर रावन न्हू. आनी हे जर आमी करतले जाल्यार आमकां युनायटेड रावपाक जाय. परतून परतून हांव तेंच सांगता, युनिटी इज द की. आनी कांय ना, युनायटेड रावले. हे 40 दलाल न्हू, हेच्या पयलींचो जो 40 सेट आसलो पळय, 40 जितले सेट आसात हे सगळे सेट्स आसा पळय, सगळे सेट्स घरा बसतले. तेंची लायकी सुद्दां जावपाची ना. तेंची लायकी पासून जावपाची ना, तेंची हिम्मत पासून जावपाची ना की गोंय काबार करपाक नाल्यार गोंया कडेन वायट नजरेन पळोवपाक. आयज जी पॉलिटिक्स चल्ला, आयज जे राजकारण चल्लां, सगळें राजकारण गोंयच्या जमनीचेर चल्लां. जमनीन काय न्हू, लँड. आयज फॅमिलीच्या भितर डिस्प्यूट जाता बिकॉज ऑफ लँड. आयज व्हडले व्हडले पॉलिटिशियन झगडटा बिकॉज ऑफ लँड. आयज गांवाचे गांव काबार जाता बिकॉज ऑफ लँड. ही आमकां प्रोटेक्ट करपाक जाय, आमची कॉमन्स लँड प्रोटेक्ट करपाक जाय. इट्स नॉट अ इजी टास्क. मेहनत खूब करपाची आसा, पूण आमी कमिटेड आसा. आमी तुमकां प्रॉमीस करता की आमी सदां जें काम आमी हातीन घेतलां तें आमी आमचे लास्ट ब्रेथ मेरेन आमी तें काम करतले. लास्ट ब्रेथ केन्नाय जावं, आमकां खबर ना फाल्यां आसतलें, परवां आसतलें काय आनी 50 वर्सां जगतले, देवाक खबर, आमकां खबर ना. पूण आमी तुमकां प्रॉमीस करता की आमी हे रेव्होल्युशनाच्यान बॅकआउट जावचे ना. आमी आमकां स्वताक आमच्या आवय बापायन शिकोवंक ना आमकां स्वताक विकपाक. आमी विकपाचें ना. आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भरपूर आनी आफ्टर चतुर्थी आनी 2-3 प्रोग्राम्स इनिशिएटीव लॉन्च जावपाचे आसा. तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय, तेको जाय. आयज काल पयर भरपूर भुरग्यांचे फोन येयले की मनोज बर्थडे सेलिब्रेट करपाक जाय, बर्थडे सेलिब्रेट करपाक जाय. पूण तुमी जाणा कोवीड आसा, सेक्शन 144 कितें तें आसतलेंच. फाल्यां तो प्रॉब्लम जावपाक जायना म्हणून आमी जे सेलिब्रेशन आहा पळय तें आमी कॅन्सल केलें. सो तेका लागून मना काळजांतल्यान सॉरी म्हणटा तुमकां की तुमच्या वांगडा म्हाका बर्थडे सेलिब्रेट करपाक मेळोंक ना. हांव सेलिब्रेट करिना, तुमच्या वांगडा करपाक मेळोंक ना. सेकंड थिंग म्हटल्यार फाल्यां गर्दी करून म्हाका तुमकांय फाल्यां त्रासान घालपाचें नासलें, कित्याक आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या फाटल्यान हेंच्यांनी सगळें आपलें जे गव्हर्मेंट जी मशिनरी आहा ती सगळी आमच्या फाटल्यान लायिल्ली आसा. आमचे तपास चालू आसता, आमचे इन्क्वायरी चालू आसता, सगळें चालू आसता. तुमी जाणा वी आर ऑलवेज अंडर स्क्रुटिनी म्हणटा तशें. सो तुमी तें मानले, तुमी आयकले, एक मॅसेज तुमकां घातली, तुमकां सांगलें, सो तुमी म्हाका फोन कॉल केले, तुमचे विशीस पावयले. देव सगळ्यांचें बरें करूं. आनी जे फेसबूक मॅसेजीस घातला, कोणाचे फोन जर घेवपाक मेळोंक ना जाल्यार आय एम सॉरी. कोणाचे मॅसेजीस रिप्लाय करूंक ना करतलो हांव बसून, फाल्यां बसून करतलो. जर कोणाचे करूंक ना, जर कोणाचे उरले जाल्यार प्लीज सॉरी म्हणटा, पयलींच सॉरी म्हणटा तुमकां. कित्याक थोडे मिस जावपाक शकता, कित्याक चडूच मॅसेजीस आहा ते मॅसेंजराचेर आसा, वॉट्सॅपाचेर आसा, परते फेसबुकाचेर डिफरंट भरपूर कमेंट्स आसा. म्हाका दिसना हांव ते इच एंड एवरी कमेंट रिप्लाय करपाक पावतलो म्हणून, कित्याक इतले पोस्ट आहा की म्हाका दिसना ते 1-2 दिसांनूय कंप्लीट जातले. सो सांगपाक सोदता तुमकां की तुमचो मोग खूब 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 इम्पॉर्टंट आसा. तुमचो सपोर्ट म्हाज्या लायफान खूब इम्पॉर्टंट आसा.
आमी हांगा पयशांचेर ड्रायव्ह जायना. आमी जर ड्रायव्ह जाता जाल्यार फक्त आनी फक्त तुमच्या मोगाचेर आनी तुमच्या प्रेयर्सांचेर आमी ड्रायव्ह जाता. फूल आमची टीम ड्रायव्ह जाता. इतल्या कमी पयशांनी येदे व्हडले मुवमेंट बिल्ड जावप म्हणल्यार इट्स नॉट अ जोक. म्हाका दिसता हिस्ट्री क्रिएट जातली, खंय ना कधी हिस्ट्री क्रिएट जातली. पिपल्स मुवमेंट, खरो जो लोकांचो मुवमेंट म्हणटा पळय तो मुवमेंट जाल्लो आसा आयज. जी पोगो क्रांती आमी म्हणटा, जी रेवोल्युशन म्हणटा, तें रेवोल्युशन आयज गोंयांत खंय ना खंय तरी तुमी बिल्ड केला. आमी ड्रायव्ह करता खरें, पूण तें बिल्ड जें जावपाक जाय, तेका जो जें आमी म्हणटा उजो, आनी त्या उज्याक जें ऑक्सिजन मेळपाक जाय तें ऑक्सिजन तुमी सप्लाय करतात. तुमी दितात आमकां तें ऑक्सिजन, आनी तें अशेंच कंटिन्युअस उरपाक जाय. हो डिरेक्शनल जो उजो आसा, हो उजो असोच डिरेक्शनलूच चलतलो. आमी केन्नाच डिस्ट्रॅक्ट जावचे ना. आमी केन्नाच डिस्ट्रॅक्ट जावचे ना. फाल्यां आमच्या फुड्यान कोणी करोड पासून हाडून दवरल्या दलालांनी आनी आपल्या सायडीन यो म्हटलें जाल्यार आमी वचपाचें ना. दे कॅन ट्राय. तुमी ट्राय करून पळय. ऑलरेडी आमचे जे भुरगे RTI घातला, जी घरांक डिमोलिशन आहा, त्या भुरग्यांक तुमी ऑफरी दिवपाक चालू केल्ले आसा. जावंक ना तुमचें. खपाना तुमची दाड, खपपाची ना. बिकॉज आमच्या वांगडा जे भुरगे आसा ते पट्टेवाले, लेमडे, लाचार भुरगे न्हू. ते आपल्या सेल्फीश गेनाक लागून गोंयकारांक बिट्रे करचे ना. गोंयकारांचो जो ट्रस्ट आसा तो बिट्रे करपाचें ना. आयज भुरग्यांचे जे सॅक्रिफायसीस आसा तेका बिट्रे करपाचें ना. सो वयता वयता परतून एकदां तुमकां थँक्यू म्हणटा सगळ्यांक. कोणें विश केला तेंकां सगळ्यांक, कोणें म्हाका लागून प्रेयर्स केला तेंकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. कोणें केक कट केला, कोणें व्हिडियोज धाडला, कोणें पोस्टर्स केला, कोणें व्हिडियोज केला एडिट करून. सगळ्यांक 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 देव बरें करूं म्हणटा. मनोज सदांच तुमचो आसतलो, गोंयकारांचो आसतलो. आनी हें जें लायफ मेळ्ळां म्हाका, देवान दिला, हें लायफ ऑलरेडी गोंयांक आनी गोंयकाराक लागून डेडिकेटेड केल्लें आसा. तेचेर परतो केन्ना क्वेश्चन मार्क येवपाचो ना. फाटीं सरपाक नाजाल्यार आनी कोणाक तरी दिवपाक. हें माय भूंय, हें लायफ ऑलरेडी गेल्लें आसा, दिल्लें आसा. ह्या मातयेन जल्माक येयला, ह्या मातयेनूच परतून वचपाक जाय, आनी खंय वचपाक नाका म्हाका. सो सगळे एक रावया. एकदां हातीन घेवया. आनी हेका लागून आमकां सगळ्यांक युनायटेड रावचें पडटलें. आनी युनायटेड आमी रावला आनी ह्याय फुडें रावतले.